जेजूच्या फेस्त दबाजीक फेस्त आसो तर तुमकां सुमेस्तांक सर्व कार्मेलीत फ्रादींच्या नांवान मोगासो आनी मानासो येवकार ह्या फेस्ता मिसाक आमी आशेतांव. तशेंच ह्या मिसाचें बलिदान आपल्या 20व्या जल्मा दिसाक बाळूक जेजूक अर्गां जावन भेटयता शरीना डिसोजा 27th बर्थडे प्रज्वल मेंडोन्सा आनी कुटुंब. शालिनी डिसोजा हिच्या जल्मा दिसाक बाळू जेजूक अर्गां जावन. तशेंच आदित लेस्टर रॉड्रिग्स आपल्या जल्मा दिसा. फर्स्ट वेडिंग एनिवर्सरी रुवेन आनी जॉसलिन डिसोजा. थर्ड वेडिंग एनिवर्सरी जॉस्विन वेडिसा रॉड्रिग्स. 25th वेडिंग एनिवर्सरी वलेरियन एंड प्रफुल्ला रेगो. तशेंच बाळूक जेजूक अर्गां जावन आयवन एग्नेस रॉड्रिग्स आनी कुटुंब. निकोल पिंटो, तानिया पिंटो, शारून अल्बुकर्क, फियोना संतमायर, अनूप हैरिक गामा, अनिता लोबो, रायन डेरिक सेरावो, मेल्विन पिंटो, आयरिन डिसोजा आनी कुटुंब. बैप्टिस्ट एंड शीला बेंगलुरु. लॉक्सली डिकुन्ना आनी कुटुंब. लॉर्ना गोम्स, ऑल्विन आनी फिलोमिना मोंतेरो, मार्शल ब्रैक्स आनी कुटुंब. वलिटा स्मिथा डिसोजा, जेराल्ड जस्टिन वीना लोबो, एस्टन एंड एड्रिल सिक्वेरा, विजय एंड शार्लेट पाइस, पेट्रिशिया मेंडोन्सा, लाइनल एंड सिंथिया डाइस, होली स्पिरिट कम्युनिटी, जैनिस लोबो, मीना लेंसी रेगो आनी कुटुंब. अरुण आनी जेशल लोबो, एश्लिन एंड एवाना, ऑल्विन डिसोजा आनी कुटुंब. जेसिंता कुवेल्लो, मिरियम सिडनी डैरल सशिता हांचे पासत डेनिस आनी मोनिका, लाइनल जेनेविव जोआना, लिगरी जुलियाना लोबो, जैनेट कुटिन्ना, निखिल आनी निशाल, रायन लविना, एनोरा रोहन, लीना, रोजर रिचर्ड एंड आयरिन सिक्वेरा. जेराल्ड आनी मरिया डिसोजा आनी कुटुंब. जश्विता जॉनसन डिसोजा, ब्लेसिटा इजिटा मस्करेनस, विंसेंट जैनेट मेंडोन्सा आनी कुटुंब. ब्लिंडा बिशान पिरेरा, शेल्डन विशाल डेंजल डिसोजा, विजय लविना वियोला कोरिया, अनिल आनी सिंथिया ताउरो, विजित मारिया लोबो, बेनेडिक्टा मचादो. बरिया बलायकी पासून एडना सल्डाना, अर्गां जावन जेसी डिसिल्वा, मरियम्मा जयराज, ब्लेसी जैक्सन आनी ग्लेन सिक्वेरा, सियोना जेसिया डिसोजा, ग्रेसी मिनेजिस आनी कुटुंब. प्रकाश भव्य सिक्वेरा, स्विनल आनी स्वीडल, मेल्विन आनी शर्मिला डिसोजा आनी कुटुंब. रीटा ऑल्विन गॉडविन प्रज्वल आनी कुटुंब. बाबू एंड सिंसी रायन एंड नायरा, अनिशा आणि प्रीति डिसोजा, वॉल्टर एंड फ्लेसी पिंटो आणि कुटुंब. अनिल फर्नांडिस, रिलायबल ग्रुप मुंबई. रिचर्ड जसिंता रेबेल्लो आणि कुटुंब. विशेष जुलियाना नोरून आणि कुटुंबाच्या विशेष इराद्यापासून निशा. संतोष फर्नांडिस आणि कुटुंब देवाक अर्गां जावन. अलेक्स लोबो बऱ्या भलायकेपासून एन्सन फर्नांडिस. लीना ब्लांच हाच्या आत्म्यापासून संदीप आणि डिंपल रॉड्रिग्स. राफाएल सिक्वेरा हाच्या आत्म्यापासून सिक्वेरा कुटुंबाचे संदे. स्टॅनिन डिलिमा हाच्या आत्म्यापासून डिलिमा कुटुंबाचे संदे. तसेच पास्कल पाइस हाच्या आत्म्यापासून अनिता आणि विन्सेंट लोबो. बाळका जेजूतय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, बरी सांज तुमकां मागता आनी बाळक जेजूच्या पुनशेताक स्वागत करता. फेस्ताच्या दुसऱ्या दिसा आमी येवन पावल्या. कितलें बरें भावा भयणी भाशेन एकवटान जेवचें. ह्या माथाळ्या खाल आयचे मिसाचें बलिदान आमी संभ्रमून आसाव. पवित्र त्रिंदाद एक कुटुंब. ह्या कुटुंबांत तेग जण एक देव जावन असो मिस्तेर आमी भावार्थांत पाती येताव. हो त्रिंदादीचो देव सगळ्या मनशा कुळान ताचेच बरी एका कुटुंबा भाशेन जे म्हूण आशेता. हें दुस्पाटून गेल्लें 3 तिरकूट जाल्लें कुटाम परत एक करूंक जेजू कुर्सार मेलो. ताच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं ताणें आमकां परत एक कुटुंबांत एकठांय केल्यांत. एका मनाची आनी एका काळजाची जावन आमी जे आनी अशें ताच्या राजा खातीर एकवटीत उरोवन आमी वावरीचे म्हूण तो आशेता. ती सगळां एक जावं हें जावन आसलें निमाण्या जेवणार
जेजूचे कतकतीत मागणे. तर ह्या मिसांत भाग घेवची आमी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन सर्व जाती कातीच्या लोकां सांगाता मोगान जिवन अशें भेद आनी वेगळा सार नातल्लो एकवटीत संसार बांदूंक बाळूक जाल्लो जेजू आमकां समेस्तांक आदार दिवन दी म्हूण आमी मागया. आयच्या मिसा वेळी सर्व बाळका जेजूच्या भक्तिका पासत आमी मागतेल्या. हर एका ब्रेस्तारा सुख नासता हांगा येवन हांगा येवंक जायनातल्या वेळा घरांत रावन बाळका जेजूचें देवा साव आदारन ताची मजत मागच्या समेस्तांक तोच बाळूक जेजू सांबाळून दी, राखून व्हरून दी आनी सर तांच्या काळजाचे अत्रेग भागोवन दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आतां आमी सकड उबी रावन प्रवेश गीत गावन ह्या मिसाची सुरवात आमी करुया. प्रवेश गीत 2.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. बाळोक जेजू थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, तुमकां सर्वांक बाळोक जेजूची प्रत्येक आशिर्वादां हांव मागतां. ह्या वार्षिक फेस्ताक, ह्या पुणशेताक, ह्या पवित्र जाग्याक आमी सर पावल्या. ह्या संदर्भी पयल्यान पयलें जे कितें आमचे इरादे आसात, अर्गांतेसमां आसात, आमच्या जिविताचे कश्ट संकश्ट आसात, आमच्या जिविताची ओजी आसात, ती सर्व हाडून बाळोक जेजूच्या पांया तळा आमी दवरया आनी आमचें जीवन, आमचें कुटुंब आनी आमच्या सरमोगाच्यांक त्याच बाळोक जेजूक आमी समर्पण दिवया. हा बागी कितलें भावा भयणी पर्यंत जियोवचें हो संदेश आज आमी नियाळटा आसतना आमकां सर्वांक एक कुटुंब आसा, भाऊ भयणी आसात, सांगात अशें एक विस्तारलेलें कुटुंब आसा. आमचो वाडो आसा, फिरगज आसा, समाज आसा, देश आसा, संवसार आसा आनी ह्या सगळ्या संवसारांतच हें भाऊ बांदवपण दिसून येजय म्हणून आज आमचें मागणें जावं दी. आनी ह्या वार्षिक परबे संदर्भी ह्या पुणशेताच्या सर्व भक्तिकां बसत आमी मागया. इतलीं जाणां आमी हांगासर हजर जाल्या, आणकी जायतीं जाणां येदोळ आयल्यान सगळें वर्स येवन आसात जायते इरादे घेवन. ताच्या सर्वां पासत हें पवित्र बलिदान आमी भेटोवन दिवया आनी बाळोक जेजूच्या आशिर्वादां सर आमच्या भक्तिकां बसत आमी मागून घेवया. आनी हें पवित्र बलिदान फावो त्या तरान आमी भेटोवच्याक आमची सर्व पातकां आतां आमी वळखून घेवया. आमची पातकां वळखून घेवन आमी सांगता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवडा अपराध. ह्या बसत बगेव सदांच संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनाधिकारात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. Soumia
प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा जेजूच्या भोव पवित्र नावाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडवण केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या जिवितांत ताची गोडसाण साकोन दादोशी जावंक आनी सर्गार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बसायलेली ह्या संतोशाची संपूर्ण भरती जोडूंक आमकां पावय म्हण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सोमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सांत पावलान फिलिपी घरां बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. जर क्रिस्ता थंय कसलीच बुजवण तुमी म्हाका दितात वा मोगातावन येता ते उत्तेजन तुमचे थंय कांय आसा, जर आत्मीक एकवट तुमी कांय दाखोवच्यो आसा, तर एकामेकाच्या मायपासान आनी कळवळायेन तुमी भरलात, एकच मोगान एकच आत्म्यान आनी एकच मनान एकवट सांबाळ म्हजो संतोष तुमी भरपूर करा. स्वार्थाक पडून वा फकत दौलती खातीर कसलेंच तुमी करिनाकात. बगर खालत्या मनाची जावन हेरां तुमचे प्रास चड बरी म्हूण तुमी लेखा. तुमच्योच स्वंत आदाय पळयनाकात. बगर हेरांचेय बरेपण तुमी सोदा. तुमचे मन क्रिस्ता जेजूचें मन जावं. सायबान तो देव तरी त्या समासमपणाक तो लबधून रावलो ना. बगर मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच खालतो करून मोरणा पर्यंत कुर्साच्या मोरणा पर्यंत तो विधेय जालो. देखून देवान ताका अति उंच उबारलो आनी सर्व नांवां प्रास वर्ते नांव ताका दिलें. अशें ताणें कुशी वेली भागवत जाय म्हूण ह्या नांवाक हर एक दिंबी, सर्गी, संवसारी आनी पाताळी आनी परगटी जाय म्हूण हर एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी. देवाचे उतर हें सगळी परसावरणू दी देवाक हरसूं दी. नांव ताचें गाजूं दी ताका हरसूं दी. सगळी परसावरणू दी देवाक हरसूं दी. नांव ताचें गाजूं दी ताका हरसूं दी. घाल तुजो आशिर्वाद तुजे परचेचेर. लाय तुजी दिश्टी आमचेर सर्वांचेर. सराशा हरसूं दी तुका वर्णूं दी. सोडवण तुजी वळखून दी तुका वंदूं दी. सगळी परसावरणू दी देवाक हरसूं दी. नांव ताचें गाजूं दी ताका हरसूं दी. राष्ट्रां तुका वाखाणू राया सर्गेंच्या. व्हड ताळ्यान वाडू दुनिया राष्ट्रांच्या. बेसांव तुजें देव
आमचे रावों दी प्रीतून सगळी पियेवं दी तुका वंदून दी सगळी परसां वर्णून दी देवाक हसून दी नांव ताचें गाजोवन दी ताका हसून दी सगळी परसां वर्णून दी देवाक हसून दी नांव ताचें गाजोवन दी ताका हसून दी उद्गार बरा सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसोया बापा ते समेस्त एक जावं तूं मुझे थंय हांव तुझे थंय एक जावन आसचे बरी ते आमचे थंय एक जावन आसूं अशें तुवें म्हाका धाडिल्लो म्हूण संवसारान सत्मांचे पासून ते समेस्त एक जावन आसूं आमी एक तशें तेय एक जावच्याक तुवें म्हाका दिल्ली महिमा हांवें तांकांय दिली हांव तांचे थंय आनी तूं मुझे थंय आसून तांचो एकवट संपूर्ण तरान एक जावं तवळ तुवें म्हाका फाटयलोय म्हूण आनी तुवें म्हजो मोग केल्ले बरी तूं तांचोय मोग करताय म्हूण संवसाराक कळीत जातलें बापा हांकां तुवें म्हाका दिल्याय संवसाराच्या आरंभा आदींच तुवें म्हजो मोग करून तुवें म्हाका दिल्ली तीच महिमा ताणें देखच्याक हांव आसा थंय ताणें आसजय म्हूण म्हजी आशा नितीवन बापा संवसार तुका वळखना पूण हांव तुका वळखतां तुवें म्हाका पाठयलोय म्हूण हेय वळखल्यात म्हजे वयर तुका आसा तो मोग तांचे थंय आसच्याक आनी हांवेंय तांचे सवे रावच्याक तुजें नांव हांवें तांकां कळीत केलां आनी की हांव तें कळीत करतलो देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता बाळोक जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भक्तिकानो एक ल्हान भुरगो वाटेर ताच्या की प्रायन व्हड आसल्या आनी ताच्या
जडायेच्या की सळ जड आसल्या आनी एका भुरग्याक खांदार घेवन वेतालो आनी वाटसुऱ्यान एका ताचे कडेन विचारलें, भुरग्या तूं आसा येदोसो इतलो ल्हान, पूण तूं तुज्या की व्हड आसल्या आनी एका भुरग्याक खांदार घेवन वोवयताय, तो तुका जड जायना गी. आनी हो भुरगो म्हणा लागलो, ना म्हाका जड जायना, तो म्हजो भाव. फकत तो म्हजो भाव म्हणल्या खातीर ताच्या की चड जड आसलो आनी एक भुरगो ताका जड जालो ना. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या प्रस्तावना सोवें ह्या फेस्ताचो संदेश 133वें किर्तनांतलीं उतरां, हा बागी कितलें, हा कितलें बरें भावा भयणी भशेन भावा भयणी परेन जियेवचें, हो संदेश आज आमी नियाळटा. आनी ह्या नियाळाक एक प्रमुख आदार जावन पाशा जावन गेल्ल्या वर्साच्या ऑक्टोबर 4 तारखेर आमच्या पापा साहेबान फ्रांसिसान परगट केल्लें फ्रातेल्ली तुत्ती ह्या शब्दांचो अर्थ जावन आसा सगळीं भाव भयणी. हे शब्द बायपाट करा. पवित्र सभेंत कसलीं सगळीं दस्तावेजां येतात म्हणलें आमकां कळीत आसल्यार बरें. फ्रातेल्ली तुत्ती, सगळीं भाव भयणी. ह्या दस्तावेजांत वा विश्वापत्रांत जेजू हें भाव पापसाहेब हें भाव बांदवपण चड आनी चड उकान धरचें आमकां वाचूंक मेळटा. बाबावां परी जियेवचें, भयण्या परी जियेवचें, एकाच आवय बापायची भुरगीं जावन भाव भयणी परी जियेवचें निजायकी बरें जावन आसा. बाबावां मदें भाव भयणी मदें तक्रार तें आजकालचें न्ही. उत्पत्ती ग्रंथ पळयल्यार संवसाराच्या रचनेच्या सुरवेर तावनूच हे तक्रार आराम जाल्यात. आनी देवान ताका विचारिल्लें, तुजो भाव आबेल खंय आसा? आनी कायनान जाप दिल्ली, हांव कितें म्हज्या भावाचो राखणो गी म्हणून. फाटल्या लागीं एका वर्सा तावन कोरोना व्हायरसा वरवीं उपजाल्ली परिस्थिती, विशेष परिस्थिती आमी फूट करून आसा. आनी ह्या संदर्भी लॉकडावना संदर्भी लोकांक भोगूंक मेळिल्ले कश्ट इतले आनी तितले न्ही. आनी असो अनुभव आमकां सगळ्यांक आसा. सगळी सिस्टमच बंद पडटा आसतना कामा खातीर एका गांवांत हांव आनी एका गांवाक गेल्ल्या लोकांची गत भोव चड कश्टांची जाल्ली आमी सगळें पळयलां. आमी जावन अनुभव केला. टीव्हीर जावंक पुरो, न्यूजार जावंक पुरो, पेपरांनी जावंक पुरो, आमकां हाचे विशयांत कळीत जालां. ज्योती कुमारी पासवान म्हणलें 15 वर्सांचें 9व्या क्लासी 9थांत आसचें भुरगें, चेडूं भुरगें, तें दिल्लीच्या गुरगांव तावन आपल्या गायेल्ल्या बापायक घेवन बिहारच्या दरबांगा म्हणल्यार आपल्या माय गांवाक, माय हळ्ळेक सायकलार बसून आपोवन हाडलें. एक गडीत तुमी खंडीत जावन पेपरांनी वाचलां जावंक पुरो, ह्या टीव्हीर तुमी ह्या विशयांत आयकलां जावंक पुरो. आनी तें एक गडीत आनी असलीं गडितां जायतीं ह्या संदर्भांनी जाल्लीं आमी जाणाव. आमकां असो अनुभोगी जाला खंडीत जावन. देखून पापसाहेब आपल्या विश्वापत्रांत फ्रातेल्ली तुत्तींत तो ह्या लॉकडावना वेळा हे लॉकडावनाची परिस्थिती आमी बऱ्या रितीन फूट करूंक सोलवल्या म्हणलें एक पाश्चात्तापाचीं उतरां तो उलयता. असल्या संदर्भार विविध देश सांगाता येवन असली परिस्थिती फूट करूंक सोलवल्यात म्हणलें तो ह्या पत्रांत विश्वापत्रांत तो उल्लेख करता. आनी म्हणटा ही आयच्या काळाची थ्रो अवे कल्चर, काण उडोवची, वा यूज एंड थ्रो कल्चर, वापर आनी उडय, आनी असले एक संस्कृती चड आनी चड संवसारी लोकां मदें दिसून येवचें ह्या विशयांत एका तराची बेजाराई पापसाहेबान उसारली आमकां पळोवंक मेळटा. गरज जाली वैज मेलो म्हणल्यार सांगणे प्रमाणे दुबळ्यांक, समाजेंत सांडून गेल्ल्यांक आनी अस्कत्यांक, कुडींत उण आसलेल्यांक, आजून संवसाराक जल्मोंक नातलेल्या आवयच्या कुशींतल्या बालशांक, प्रायस्त आनी पिडेस्तांक, आनीक ते आमकां उपकाराक पडनात म्हूण काण उडोवची परिस्थिती आयची. असले आमच्या अस्कत भाव भयणी थंय वापर आनी उडय, थ्रो अवे कल्चर आमी वापरल्या वेळा कांय ना परी आमी देवाक सवाल उडयता, हांव कितें म्हज्या भावाचो म्हज्या भयणीचो राखणो गी म्हणून. देखून फ्रातेल्ली तुत्ती विश्वापत्रांत पापा फ्रटर्निटी अँड सोशल फ्रेंडशीप, भाव बांदवपण आनी सामाजीक इश्टागते विशयांत चड आनी चड वत्तू दिवन उलोवचें आमकां वाचूंक मेळटा. जेजू
जेजून मोगा विशयांत उलयलें जायतें आमकां वाचूंक मेळटा आनी ह्या मोगाची एक आखरेची घडी म्हणले बरी जेजून सांगचे जावन आसा एकल्यान आपले इश्टा पासून आपलोच जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना म्हणून आनी असलो मोग आमकां भाव बांदवपणाक सामाजीक इश्टागतेक आमकां वाटवून वेता आनी पाप साहेब ह्या विश्वापत्रांत ह्या मोगाच्या गुंडायेचो अर्थ आमकां असो सांगता कसल्याय सन्निवेशांनी आपणाकच पेल्याक दिवचें काजारी बेसांत कुटुंबा जिवितांत आनी विशेष जावन कुटुंबा जिवितांत कोणा लागच्या संबंदांत जियोंक आमी कश्टात हांव तसल्यांक आमकांच ओपसून दिवचें आमकांच समर्पण दिवचें आनी जिविताचो खरो संतोश हातूंत आसा आनी देखूनच ह्या मोगाच्या शिकवणे वेळा जेजून सांगलें उतरां आसात म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर हें सक्कड हांव तुमच्या लागीं उलयलां एकामेकाचो मोग करा आनी होचो संदेश ह्या फेस्ता वेळा आमी नियाळचो आनी हो जावन आसा हा कितलें बरें भावा भयणी बरें आमी जियोवचें हो मोग वैयक्तीक जिवनांत हांव आमच्या कुटुंबा जिवनांत हांव तो धर्मीक जिवनाक आनी सगळ्या मनशा समाजीक अशें विस्तारावंक पापा उलो दिता म्हणजे आमच्या वैयक्तीक कुटुंबांत हांव विस्तारलेलीं कुटुंबां आसात आमी सुरवेर सांगल्या प्रमाणे जावं पुरो आमचो वाडो आसा आमची फिरगज आसा आमची समाज आसा आमचो देश आसा आनी सगळो संवसारच आसा आनी ह्या सगळ्या विस्तार आयलेल्या कुटुंबांतय हो मोग हें भाव बांदवपण हें सामाजीक इश्टागात विस्तारून वसा जाय म्हणली आशा पापसाहेब आपल्या विश्वापत्रांत उसारता आयच्या परिस्थितींत सर्वांच्या बरेपणा प्रास कॉमन गूड हाचे प्रास स्वफायद्याचें अशीर चिंताप दरबार चलोवचें आमी पळयता सगळ्यांचें बरेपण आमकां नाका म्हजें एकल्याचें बरेपण जाल्यार पुरो म्हणलें एक चिंताप स्वार्थी चिंताप मनशांतय समाजेंत चड आनी चड भितर सरलें आमी पळयता सार्वजनीक भासाभास आनी संपर्क विकाळ जाला भेदभाव करचें सोडूनच येता हे वरवीं आपणा तर्फेन ताळो उठोवंक सकानांतलेल्या अस्कत्यांक कोणूच घेणपी नात कोणूच खेर करनात देखून भाव बांदवपण मोगाच्या भाव भयणीनो सर्व देशांच्यो आनी संस्कृतींच्यो घडी उतरोवन वचोंक जाय आनी ही सामाजीक इश्टागात समाजेंत हर व्यक्तीक आपलें घन आनी गौरव उकान धरचीत असली जावंक जाय अशें एक एकल्याच्या स्वफायद्या बदलाक सर्वांचें बरेपण आसा करूंक आमी सर्वांनी सोकोंक जाय सुरविल्या पवी सभेंत असलें भाव बांदवपण आनी इश्टागात दिसूंक येताली थंयसर हेर कितेंय ना जाल्यार मोग आसलो एकामेका भाव बांदवपण आसलें एकामेका खातीर जियोवचें तसली एक उर्बा आनी अत्रेग आसलो आनी देखून धमदूतांचें कृत्यां पुस्तक म्हणटा आमी जाणा आमच्या ल्हान क्रिस्तांव समुदाया वेळा जायतो हाचो नियाळ आमी केला तांचे मदें गरजेवंत म्हणलो कोणीय नातलो कित्याक तांचे कडेन आसलें ते एकामेका वांटून घेताले आमी आदारच्यो बऱ्यो करण्योच आमी करचें बरेंपण भाव बांदवपणाचें आनी इश्टागतीचें जिवन जावन आसा आनी ह्या मुखांतर आमी पेल्याचें वजें हाळू करूंक शकतलें हांव फ्रातेल्ली तुत्तीन पापा बऱ्या सामार्यागाराचे वपारीचो उल्लेख करता ह्या वपारींत बरो सामार्यागार गायल्ल्या एका परकी वाटसुऱ्याक ताचे तें एक मोगाची करणी करता मात्र न्ही जेजू ह्या वपारींत एकल्याचो पेलो म्हळ्यार कोण म्हणलें ह्या वपारींत आमकां स्पश्ट सांगता आनी आमचो पेलो जावन आसा तो गायल्लो मनीस म्हजी गरज कोणाक आसा की तो मनीस म्हजो पेलो जावन आसा आमच्यो बऱ्यो करण्यो उजवाडा बरी परजळ आसाय जेजू म्हणटा तुमचो उजवाड संवसारा मुखार परजळोवन दी ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन दीत आनी सर्गी आसच्या आमच्या बापाक महिमा दिवन दीत म्हणून बऱ्या करण्या वरवीं आमचें जिवीत आमी उजवाडाक जाय एक फावटी एक गुरू आपल्या शिश्यां लागीं एक सवाल विचारता मनशा जिवितांत रात वचून उजवाडता केदाळा काळोख अंधकार वचून ताच्या जिवितांत केदाळा उजवाड येता आनी एकलो शिस ताका जाप दिवन म्हणटा केदाळा फांत्यार एक रूख तो आंब्याचो गी पणसाचो गी म्हूण वळख धरूंक जाता गी
तो वळू काळोख वचोन दीस उजवाडलो म्हण आमी सांगी येता न्ही म्हणटा गुरू. आनी आनी एकलो शिश्य जाप दिता केदाळां फांत्यार आमकां एक मन जात तो गडो घे गाडाव घे म्हणून वळख धरूंक जाता तो वळू त्या मनशाक काळोख वचोन दीस उजवाडला म्हण आमी सांगी येता न्ही म्हणटा गुरू. आनी गुरूच तांकां जाप दिता आनी म्हणटा केदाळां मनीस आपल्या पेल्याक आपलोच भाव वा भयण म्हूण वळखता तागी तो वळू ताच्या जिवनांत रात वचोन उजवाडायला दीस उदेला म्हूण आमी सांगी येता. आयले बार रोमांत पापसाहेब एका इगर्जेक भेट दिवंक गेल्या वेळार म्हणालो मोग म्हळ्यार वायोलीन वाजयलेले परी सगळें आकर्शीक वा रोमॅन्टीक न्ही. मोग म्हळ्यार हेरां खातीर जबाबदारी घेवची, हेरां खातीर हुस्को दाखोवन ताची जतन घेवची. आनी ही जतनेची संस्कृती शांतीची वाट म्हणटा तो. आनी तोच संदेश ताणें ह्या वर्साच्या नव्या वर्साच्या दिसा आंतरराष्ट्रीय शांतीच्या दिसा दिल्लो जावन आसा. अ कल्चर ऑफ केअर एज पाथ टू पीस. हे जतन घेवची संस्कृती आमकां शांतीक व्हरून पावयता आनी हेंच भाव बांदवपण पापसाहेब आशेता आपल्या विश्वापत्रांत. हा कितलें बरें भाऊ भयणी परी जियोवचें, मोगान जियोवचें, आपलो पेलो भाऊ वा भयण म्हूण वळखून जियोवचें. आवय बापूय आपल्या भुरग्यांनी मोगान एकवटान जिये जंय म्हूण आशेतात. आनी जेजूय तेंच आशिल्लो. आनी आयच्या सुवातेन आमी आयकलें बापा लागीं तो मागता बापा ते सगळे एक जावं दीत. जशें हांव आनी तूं एक तशें तेय आमचें तें एक जावं दीत. आनी जेजू हें भाव बांदवपण आशिल्लो आनी त्याच खातीर ताणें बापा लागीं विनंती केल्ली. आयच्या सुवातेचो संदेश आमी सर्वांनी आयकलो. कुटुंबांत संतोशाच्या आनी दुखाच्या संदर्भार सगळ्यांनी सांगाता रावून संतोश वांटून घेवचो. दुखांत एकामेका आदार दिवचो पळोवचें कितलें बरें. हा कितलें बरें शेजार आनी वाड्यांत सुरवेल्या क्रिस्तांव बरी क्रिस्तांवांनी एकामेका गरजेक पावून आदार दिवचो. हा कितलें बरें समाजेंत जात धर्म लेखीन आसतना आदारसून सुदारसून जियोवचें. असली नवी संस्कृती आमी बांदून हाडूंक पापा आपल्या फ्रातेल्ली तुत्ती विश्वापत्रांत उलो दिता. हें मोगा वरवीं मात्र साध्य म्हणटा तो. देखून सगळ्यांनी सांगाता येवन सताचेर आनी नितीचेर बुन्याद आसोन पेल्याक वळखतलो मोगान भरलेलो संवसार उबो करूंक जाय म्हणली आशा तो उसारता. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो ह्या बाळोक जेजूच्या पुणशेताक आमी आयल्या. आमी येताना जायते आमचे इरादे घेवन आयल्या, आमचें जिवीत आमी घेवन आयल्या, आमी खंत हुस्के आमचे सगळे घेवन आयल्या. आनी हें सगळें सोमयाच्या पांया तळ आमी दवरता आसतना ह्या वर्साच्या ह्या फेस्ताच्या संदर्भार फेस्ताचो संदेश आमी सर्व आमच्या घराक घेवन या. आनी तो जावन आसा हा कितलें बरें भाऊ भयणी भाशेन जियोवचें. आनी त्या प्रमाणे जियोवंक पयल्यान पयलें आमच्या कुटुंबांत आमी प्रयत्न करया. कुटुंबांत काजारी जोड्यां मदें, कुटुंबांत कुटुंबाच्या सान्या मदें, कुटुंबांत शेजारच्या कुटुंबा मदें, वाड्यांत फिरगजेंत आनी समाजेंत असलें भाव बांदवपण हाडूंक आमचें कितें देणगी आसा, आमचें कॉन्ट्रिब्युशन कितें आसा तें दिवंक आमी प्रयत्न करया. आनी तो वळू एक भाव बांदवपणाचो, इश्टागतेचो, शांती समाधानाचो देश, शांती समाधानाचो गांव आनी शांती समाधानाचो संवसार आमी सर्व बांदूंक शकतल्या. ही कृपा तोच बाळोक जेजू आमकां समेस्तांक फावो करून दी. एकामेका भोगसूंच्या खातीर, एकामेका सुदारसून व्हरच्या खातीर, एकामेका आदार दिवन माया मोगाचो, एकामेका हुस्क्याचो संवसार बांदून हाडूंक आनी असली एक संस्कृती आमचे मदें आसा करूंक तोच बाळोक जेजू आमकां समेस्तांक आदार आनी कृपा दिवं दी म्हणून ह्या पवित्र बलिदाना वेळा ह्या फेस्ताच्या संदर्भी आमी सर्व मागून घेवया. उबे रावून आमच्या बाबार्थाची उसारणी आमी आतां करया. सतमंता देवाक, सरपदवेदारा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्यावरी गर्भी सांबावलो. अंकार मरयेत हांव जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें क सोंसले, ताका कुर्सा जोडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवंत जालो, सर्गार सोडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला,
तें हांव जुंयांनी मेल्ल्यांची मनसिबो करूंक येतालो सतमंतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पबीज सभेक भक्तांचो एककार पातकांचें बोगसाणें कुडीचें जुवानपण ससनाचें जिवीत आमेन. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या काळजाच्या त्रे घेवन सर्व आमी ह्या बाळूक जेजूच्या परबेक सांगात आयल्या. ह्या संदर्भी आमची काळजां मनां त्याच जेजू मुखांत्र सर्गीच्या बापाक उबारया आनी आमच्या कुटुंबाच्यो सर आमच्या मोगाच्या मनशांच्यो विशेष करून ह्या पुणशेताच्या भक्तिकांच्यो आनी जी माध्यमा मुखांत्र ह्या भक्तीन वांटिली जावन आसा तांच्यो सर्वांच्यो गरजो आतां आमी सर्गीच्या बापाक भेटोवन दिवया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. वाट दाखोवचे हात. मोगळा बापा मागताव आमी सर्व धार्मीक आनी लौकीक मुखेल्यां पासत बरी वाट दाखोवचे खातीर तुवें तांकां आमच्या वाटेर घालाय. जिविताचे बर्तेक व्हरून पावोवची वाट तांणी दाखयशें कर. तांची जिनिस उक्तो दवरिल्लो वांजेल जावं. सतानितीचे वाटेर ते सोलोवन दीत आनी तांच्या फाटल्यान वेतेल्या हिंडाक तांणी स्कांदल दिनासता पांचव्या सरोवाक आनी नितळ उदकाक तांकां ते व्हरून पावोवन दीत म्हूण मागतां. बापा आमचे मागणे आयक. बेसांव दिवचे हात. मोगळा बापा मागताव आमी कुटुंबाच्या सर्व वडिलां पासत तांचे अधीन आशिल्ल्या सर्वांक जतनायेन सांबाळूंक तुजें बेसांव तूं तांकां दी. अशें तिन्स कुटुंबाक एक आशिर्वाद जावंक फावो. तांची जबाबदारी सोंसणीकायेन आनी तिरासानेन पाळूंक तांकां तुजी कृपा लाभय. आर्थीक ससाय मोतीची जनवाय तशेंच काळजाची दादोसकाय तांकां उदार मापान दी. तांच्या खांदार दिल्लो तो कुरीस तांकां केदनांच जड जायना जावं. तुजी खुशी केल्लो संतोष तांचो जावं म्हूण मागतां. बापा आमचे मागणे आयक. पोटलून धरचे हात. मोगळा बापा मागताव आमी आमच्या परिसरांत जियेवच्या सर्व अक्रिस्तांव भावा भयणी पासत आमची तत्वां दवरना वेगवेगळी तरी आमी सर्व तुजी एकाच बापाची भुरगीं म्हणलें समजोन एकामेका मान गौरवान लेखूंक आनी सोडदोडेन जियोंक आमकां फावो कर. आमचे मदें आसो कोमवादाचो मुरमुरो तूं पालवोवन सोड. फांत्याच्या दोवा परी आमचो मनास्ताप नितलोवन वचोवन दी. शांती आमचे मदें वस्ती करूं दी. तुका मानवल्ली भुरगीं आमी जावं दी म्हूण मागतां. बापा आमचे मागणे आयक. आदार दिवचे हात. मोगळा बापा मागताव आमी हे कोवीड पिडेचे सवळेंत आस्पत्र्यांनी वावुरतेल्या सर्व वैजां नर्सां आनी आस्पत्रेचे सिबांदे पासत तांचो जीव रिस्केर घालन ती हेरांची जतन घेतना तांची भलायकी तूं सांबाळ. उर्बेन पिडेस्तांक आदार दिवंक तांची मोगान सेवा करूंक तूं तांकां उदार काळीज दी. जीव राखचो कायदो जल्मातावन मरणा पर्यंत तांणी पाळच्याक तूं तांकां आदार दी. तांच्या वावरांत तांकां तृप्ती दी. प्रायेस्त पिडेस्त भाव भयणींक तांचे तावन बरी जतन आनी शुश्रुशा मेळोवन दी म्हूण मागतां. बापा आमचे मागणे आयक. बोगसूंचे हात. मोगळा बापा तुज्या पुतान कुर्सार आपले हात विस्तारिल्ले तवळ आपल्या दुस्मानांक बोगशिलें. भाव बांदवपणाचें वरस आमी संभ्रमतना आमच्या दुस्मना पासत आमी मागतां. तांकां उदार मनान बोगसूंक तूं आमकां शिकय. बोगशिल्ल्यांत आमची पातकां तूं आमकां बोगशिताय म्हणलें आमकां समजशें कर. तुजी इश्टागात आमकां लाभय. आमचें तें तुवें दाखयिल्लें बोगसाणें हेरांतय वांटूंक तूं आमकां
तुज्या पुता सारकी खालती आनी बळी कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. मौनपणी आमच्या खासगी गरजां खातीर आतां आमी मागया. सर्गींच्या भोवमोगाळ बापा, तुज्या पुता जेजूच्या ह्या संभ्रमीक फेस्ता संदर्भी आमचे जायते इरादे आमी उक्त्यान उसारल्यात आनी जायते आमच्या काळजाच्या त्रेग आमी तुका भेटोवन दिल्यात. ते सर्व तूं मानून घे. आमच्या जिवितांत सदांच तुजो आदार आमकां लाभय. तुज्या आदारान सदांच परत आमी तुजे लागीं उपकारी मनान येशें आनी तुका अर्गां दिशें तूं आमकां फावो कर. आमी उक्त्यान उसारल्लीं सांगातास आमच्या काळजां तावन उसारलीं ही सर प्रार्थना बापा तूं मानून घे. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. बापा तुझ्या पायांतळा ओपून दिवच्या आमकांच तुका या पवित्र बलिदाना. तुझे समोर बापा तुझ्या सरस्कत काय पिडाशिळा ही दुबळे काय हे कष्ट दूर हर sacrifice बापा तुका समर्पिता. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा,
तुझ्या पुताच्या नांवान आमी मागता तें आमकां खरेपणी मेळटलें म्हूण ताणेंच उदार मोगान आमकां बसयलां. तर ताच्या नांवान आमी भेटयता ती देणी दयाळपणी मानून घे म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. आमचे दिन वासनेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिन वाचता जाल्यार हें तुजें आमकां आनी एक देणें. आमच्या दिन वासनेच्या प्रार्थनान तुजी वडवीक बिलकुल सडाना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेता. देखून सर्गांनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेंती तावन आसता ते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक खाशा परजादू जमयत आसाय. देखून बापा, खालतेपणी आमी हे मागणें करता. तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. फातकांचें बोक्साणें मेलच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बाबार्ताचो गुट परगटुया. सोम्याचे तुझे मरण आम्ही संभ्रमता. तुझे पूर्ण जीवन कोण
आम्ही परगटा तुझ्या येण्यात आम्ही अद्रेकता तुझ्या येण्यात आम्ही अद्रेकता बापा आमचे सडवणे बसो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरण असो ताच्या आनंदभरीत पुन्हा जिवंतपण असो आणि सर्गा सडणे असो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित पोण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित सभा तुका भेटयता तिचे तुजे दयाल दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू समे हे कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटिल्लें सस्नीक दान तूं आमकां करूं अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत अहंकार मरयेच्या तुज्या भाग्यवंत दमदूतांच्या वैभवी रक्षस्यांच्या भाग्यवंत आवेलाचे सांत तेरेस कुर्ससो सांत जुआंव जेजूचे ल्हान फूल आनी समेस्त भक्तां सांगाता ती वेचून काडिल्ल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता बापा हे बलयो वरवीं आमकां तुजी इस्तकात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फाव कर म्हण आमी मागता तुज्या सकरा फ्रांसीस आमच्या भगवन बापाच्या पिटर पॉल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या सुमेस गवळी आनी मनियऱ्या बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत वडसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगांत थीर कर तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कनवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या बाबा भयणींक आनी तुजे इश्टगातीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक माई पासान तुज्या रासांत घे थंय आमी तुजी महिमा बघून सासणाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशीन सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तो संवसाराक वांटून दिताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोतवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनांतन ताणें शिकयिल्लें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीत पडोवंक दिवनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोबस्काय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशानात रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली आमकां वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे लाबल्ली आमी सर्व सुभागी सम्या तूं आमचे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली ಕುಂಗಾರಚೆ ಗೀತ್ 29 ಪ್ರಿಯರೇ, ಈಗ ಪರಮಪ್ರಸಾದ ವಿತರಿಸಲಾಗುವುದು. ಪರಮಪ್ರಸಾದವು ಕಥೋಲಿಕ ಧರ್ಮಸಭೆಯ ಒಂದು ಸಂಸ್ಕಾರವಾದ್ದರಿಂದ ಕೇವಲ ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರು ಮಾತ್ರ ಅದನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಿ. ಇತರ ಭಕ್ತಾದಿಗಳು ಅದನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸದೇ ಇದ್ದು ಸಹಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇವೆ.
प्रार्थूया. प्रितीवोन बापा, तुझ्या पुताच्या नावाक मान देऊन सगळ्यांनी दिंबी मोडची म्हण तू येवजिले. हे तुझ्या मोगाचे येवजणे पासोत व दिनवासनेचो यज्ञ संभ्रमून जेजूच्या नावांत आटापलेली तुझी सोडवण सगळ्या मनशांक फावय म्हण आमी मागता. जेजूचे नाव घेवन या संवसारांत जियोंक आमकां फावो कर आनी मोरतना तेंच नांव विश्वासान उसारून सर्गार तुका ससनाक वाकाणूक आमकां फावय म्हण आमी प्रार्थिता. त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नावी. दयकन बसात. आज जेजू बाळकाच्या परबेचो दुसरो दीस. तुमकां सर्वांक जेजू बाळकाचे फेस्ताचे शुभाशय पाठयता. तशेंच जेजू बाळकाचे सर आशिर्वाद आनी कृपा तुमचे वयर आसून दी म्हणून आमी मागता. आयचे हे मिसाचे बलिदान भेटयल्ले मानादीक बाप मोन्सिन्योर मॅक्सिम नोरोना आम्हा सर्वां खातीर मीस पेटोवन आशिर्वादन करच्या बाप मॅक्सिम नोरोना तुमकां देवाची विस्तार आशिर्वाद आमी मागता. तशेंच जेजू बाळकाचो आशिर्वाद कृपा तुमचे सवे सदांच आसूं
आणि तुमच्या याजाकी मिसावांत सर्व जैत त्याच जेजू बाळक तुमकां लाभोवन दी म्हणून आमी मागता. देव बरें करूं. मोन्सिनोर मॅक्सिम नोरोना. 6 भेटवणी केल्या सर्व याजकांक जेजू बाळकाची आशिर्वाद आमी मागता. आयचे हे कॉयर संगीत गुरू जॉयल पिरेर आनी ताजो पंगड इगर्जेच्या म्युजिकांत जायते बदलावण जावन सायल्या. ग्रेगोरियन चांटातावन आज म्हणसर रॅप जाल्यार आज कांतारांत रिगला, पूण चर्च म्युजीक कशें आसा जें म्हळ्यार आयच्या कॉयरांतावन आमकां समजून येता. भोव मधूर आनी सर्वांक मिसांत भक्तीपणांत पात्र घेवंक खूब मोग दिवचें तसलें कांतारां आनी ती गांवची रीत आनी ताज्या फाटल्यान असलीं वजंत्रां चड सावंड न्हय डामडीम, पूण भोव बऱ्या रितीर आयचे कॉयर आज मांडून हाडला. जॉयल पिरेरा आनी पंगड तुमकां सर्वांक देव बरें करूं आनी जेजू बाळकाची आशिर्वाद आमी तुमचे वयर मागता. फाल्यां फेस्ताचो 3रो दीस आनी फाल्यांची मिसां ह्या परी आसात. सकाळीं 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार आनी 10:30 वरार कोंकणी भाशेंत मिसां आसतलीं. दनपारां 1 वरार आनी सांजेर 6 वरार संभ्रमीक आनी 11चे मीस आसतलें. फाल्यां सांजेर बाप एलोशेस पौल डिसोजा आदले मंगळूर दायसीचे गवळी बाप मीस भेटयतले. परत तुमकां सर्वांक जेजू बाळकाचे आशिर्वाद आमी मागता. जण जायतो आसा त्या देखून पाटी येताना सगळ्यांनी समाधान सांबाळचें. जर तर वैकलां कोणाची आसा तर सोलोन येताल्यांक पयलीं प्रामुख्यता दिवची आनी समाधानान आनी शाबितायेन सर्वांनी घरा पावचें. तुमकां सर्वांक जेजू बाळकाचे फेस्ताचे शुभाशय आनी सर्व बेसांवां. आतां सर्व उबी रावया. अर्गां प्रार्थना आसतलें. उबे रावया. भाव भयणीनो, बाळका जेजून फाव केल्ल्या उपकारांक अर्गां पाठोवणो. आमी वार्षिक फेस्त संभ्रमून आसात. आमचे हात आमी जोडया, दोळे आमचे दांपया. एक घडीभर बाळका जेजून आमच्या जिवितांत केल्ली सगळी मात कार्य आमी नियाळया. काळजांत तावन ताका अर्गां दिवया. हांगासर येवंक ताच्या आशिर्वादां जोडूंक ताणें आमकां फाव केल्यान हो वार्षिक संभ्रम चलोवंक ताणें आमकां आदार दिला. बाळो जेजू तुवें केल्ले सगळे उपकार आमी नियाळटा. काळजांत तावन तुका अर्गां दिता. ह्या फेस्ताक आदार दिल्ल्यांचो उडास करता. सांगातच हांगासर सेवा भेटयल्ल्यांचो सोमेस्तांचो उडास करतना ह्या सर्वांच्या देण्या पासोती तुका दिनवसता. सांगातच बाळो जेजू आमच्या जिवितांत तूं सदांच रावलाय. तुजो सांगात आमकां दिलाय. ह्या कश्टांच्या वेळार तूं आमची सांगात रावून तुजो सांगात दिवन आमकां तुवें धैर्य दिलाय, बरवसो दिलाय. हे सगळे उपकार आमी नियाळटा. काळजांत तावन अर्गां दिता. हे अर्गां मागणें तुका भेटयता. हे भोव उदार बाळो जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटा. तुवें आमकां दये केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारां खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसा आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेंनी तुजेर आमी दवरता. तुज्या अजपांच्या इमाची मारिफात तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारोवन दी. सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दी. स्तुती आनी महिमा जावन तुका बाळका जेजू. आमेन. मोगाच्या भावा भयणीनो, आशिर्वाद जोडच्या पयलें तुमकां सगळ्यांक आनी विशेश करून हांगासर वावर दिवच्या सेवा दिवच्या सर कार्मेलीत याजकांक आनी हजार जाल्या सिस्टरांक, सर म्हज्या भाऊ भयणीक हांव बरें फेस्त मागतां. विशेश करून कार्मेलीत याजकांक हांव अभिनंदन पाठयतां. इतली बरी मांडावळ करून सर भक्तिकांक हांगासर एक भक्तीपणान मिसाचें संभ्रमीक बेटवणी करूंक ताणें अवकाश करून दिला. ताचे समेत सर स्वयंसेवकांनी सहकार दिला. सगळ्यांक हांव अभिनंदन पाठयता आसतना ह्या कोव्यांत असो वडील भोवमानादीक चार्ल्स तांकां, तशेंच ह्या पुणशेत असो डिरेक्टर बाप रोवेल आनी सर कार्मेलीत याजकांक ब्रदरांक अभिनंदन पाठयता. हांवें आयकल्ले प्रमाणे हें पुणशेत अधिकृत तरान पुणशेत म्हूण परगट करून 25 वर्सां जातात. सुमार 60 आनी 100 वर्सां जावन हांगासर बाळूक जेजूचें भक्तीपण चलता. पूण अधिकृत तरान हें पुणशेत जावन 25 वर्सां समच्या ह्या वखदां हांगासर जेजूची वळख क्रिस्तांव बावरत्यांक मातनी आसतना क्रिस्तांव न्ही आसल्ल्यांक मेळटा. आनी ह्यो एक वावर कार्मेलीत याजक हांगासर करन आसात. हांगासर 3 मुखां आसात.
एक असलें भक्तिकाचें संभ्रमीक आचरण भक्तिकांनी भेट दिवची मागणें करचें. दुसरें मोख आसा ह्या कोवेंता भितर कार्मेलीत याजकांचें आनी ब्रदरांचें जिवन मागण्याचें प्राजिताचें जिवन. आनी तिसरें एक आसा भोवशा मुस्ताणाक आमकां कळीत ना हांगासर गरजेवंतांक मेळचो आदार आनी बुजावण. खंयच्याय गरजांनी कार्मेलीत याजक हांगासर तांच्या घरा बागला आयिल्ल्याक फाटीं धाडिनान बगार तांच्या गरजांक पावतात म्हणलें हांव खुद्द जाणा. हांवेंच जायत्या जाणांक हांगासर धाडिल्लें आसा तांणी कुमक दिल्ली आसा. ह्या संदर्भी सर कार्मेलीत याजकांक तांच्या मिसावांत आमी सर बरें मागता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवें रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मा सवें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आनी सर्व पदभेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. निर्गमन गीत 44 44